Hello and welcome to Goa 365's News Bulletin. I am Susan Gomes and these are the headlines. Fishing boat capsizes at Kolva Beach stuck in powerful waves. All 13 fishermen rescued by vigilant lifeguards. Mandre roads go from bad to worse. Local MLA says easy to criticize. When asked about the problem, says roads will be repaired only once rains subside. Vasco MLA goes on the attack over the port town's water shortage. Chief Minister Sawant assures to find solution, including one involving advanced technology. And now for the news in detail. Earlier on Monday, a potentially devastating incident was averted at Kolva Beach when a fishing boat struggling against powerful waves capsized and turned upside down. Thanks to the quick response of the vigilant lifeguards and the timely assistance of nearby individuals, all 13 fishermen aboard were safely rescued. Here's our reporter Ramesh Naik Raut with the details. आज आमच्या फाटल्यान जी बोट दिश्टी पडटा ही बोट जी आसा ही बारके बोट आसा आनी ही फिशिंग करपाक जाय म्हण आज सकाळ फुडें ती दर्या भितर गेल्ली कोलवा हांगा आनीक जेन्ना भितर गेली त्या टायमार ह्या बोटीचो जो मोटर आसा हो बंद पडलो आनीक खंय तरी बोटीचो जो मोटर चलोवपी जी बोट आसा हाका खंय तरी कंट्रोल येयल्लो ना आनीक हें जातकीर व्हडली जी लाटी येताली ह्या लाटांचेर कंट्रोल वचून ही जी बोट आसा ही परतून पडली आनी हितून 13 जाण फिशरमॅन आसले जे नुस्तें मारपाक गेल्ले दर्या भितर हेंकां खंय तरी रेस्क्यू करपाचो जेन्ना प्रयत्न केलो त्या टायमार कोलवाचे लोक जे आसात ते आनीक तशेंच लायफ गार्ड आनीक जे बिचार जे पुलीस आसात टुरिजमाचे हेणी येवन ह्या सगळ्यांनी एकट्यान जावन ह्या बोटीचे जे 13 जाण मनीस आसात जे फिशरमॅन आसात हेंकां वाचयले आनीक तांकां सद्याक वयर हाडले कडेन आसा आनीक तितूंतली 2 जाण आसात हे इंजर्ड आसात एक आसा तो लायफ गार्डाचो आनी एक फिशरमॅन आसा हेंकां ऑस्पिशियो हॉस्पिटलांत धाडले कडेन आसा ट्रिटमेंट घेवपाक आनी त्याच बरोबर हांगा सद्याक बोट जी आसा ही वयर काडले कडेन आसा आनी कॅज्युअलिटी मेजर अशें म्हणून कांय जालें ना कित्याक आतां तुमी जाणा आसतले की नुस्त्याक आतां मेळपाचो टायम आनी ही सुंगटां मेळपाच्या टायमा खातीर हे गेल्ले की आतां सुंगटां चड मेळटात आनी ह्या सुंगटां खातीर ही बोट जी आसा ही कोलवा दर्या भितर गेल्ली म्हणून कांय त्या इंजिनाक बिगाड जाल्ले कारणान मोटर बिगाड जाल्ले कारणान ही बोट जी आसा ही परतून पडली सद्याक हांगा जे पुलीस आसात जे कोलवा पुलीस ह्या टुरिजम डिपार्टमेंटाचे हे सद्या हेंचेर लक्ष दिवन आसात आतां मुखाल्ली कितें फॉर्मेलिटी आसा ही हे पुलीस करतले. आयज आमगे दीस भायर वचपाचो म्हळ्यार दर्या येयलो राफ आहा बिश्टी धाकली झाड घेवन कांटाड घेवन आमगे थोडे भाव भायर गेल्ले ते सोलार सुंगट हात येता ते मागीर मेळना ते येता आनी ते वयता येता त्या टायमार ते सोलार मारपा जाय आनी ते मारना जाल्यार मागीर ते मेळना हे दीस इज देर फॉर लास्ट 30-40 इयर्स. सो आयज आमगे एकटो भाव वयता आसतना मातशें तेगे मोटर मातशें बंद पडा आनी मागीर कुडंट कंट्रोल बट देन आमगे लायफ गार्ड आहले लायफ गार्ड गेले आनी आमगे गांवचो लोक गेलो आनी मागीर आमी ताका हेल्प करून वयर काडले. लकीली नोबडी हॅज डायड आनी ओन्ली द कॅनो इज डॅमेज सो अदरवायज एवरीथींग इज ओके बिकॉज this is not a illegal anything like that. And it is allowed by the government to go on a single 9.9 motor with the gill line. Following the capsizing incident at Kolva Beach, a second fishing boat encountered perilous conditions today as it was caught in strong waves, once again putting lifeguards on high alert. Thankfully, this time no injuries were reported. However, the recurring incidents have raised significant concerns about the safety of fishermen navigating the treacherous sea conditions. आज आमच्या फाटल्यान तूं पळयतात एक बोट सकाळी बुडली ती काट्टे आसा फाटल्यान दुसरी बोट कितें जाली ती पळया तुमी आज टायम बरो आसा आनी लायफ गार्डाक खरें वालोर दिवपाचो कित्याक काय म्हळ्यार तेणी इमिजिएट जावन ही जी बोट आसा नुस्त्याक गेल्ली
हेंकां खंय तरी रेस्क्यू करपाचे आतां प्रयत्न चालू आसात. हांगा नुस्तेकार म्हणटात की आमी खरे नुस्तेकार उदकार रावपाचे, पूण काही तेणी थोडे नियम जे आसा ते पाळपाक जाय. कित्याक ऑलरेडी रेड अलर्ट दिले कडेन आसा आनी हेणी अशें करून जर बोटी जर घेवन गेले आनी मनशा जिवाचे खेळ जाल्यार हेजेर कितें जावपाक शकता. हेजे खातीर नुस्तेकारांक एक विनंती आसा आनी आमची एक मागणी आसा की तेणी जिवाचेर खेळोन ह्या दर्या वचची न्ही. जी गव्हर्मेंटान जी डेडलायन दिल्ले कडेन आसा ही पाळची आनीक आपल्यालो जीव साल्वार करता. आनी त्याच बरोबर ज्या बोटीचेर जे काम करतात जे फिशरमॅन आसात हेंकाय तेणी साल्वार करची म्हणून मागतात. कित्याक तुमी पळयला की सकाळी एक इन्सिडेंट जाला तितून 2 जाण इंजर्ड आसात आनी आज हो टायम बरो म्हणून हितून कांय जालें ना. आमचे फाटल्यान आजुनी बोट खंय आसा ती तुमी पळयात. रमेश नायक रावत, मनीष परब and Vaishnavi Sargavkar for Goa 365. Roads in Mandre have gotten from bad to worse, with some areas having potholes as deep as 7 inches. While lives are undoubtedly put at risk, the potholes have also led to losses in the form of damage to vehicles and traffic jams. Here's our reporter Sandeep Kamulkar with this story. पळयता म्हाज्या फाटल्यान हो चोपडे टू मोरजी रोड पळय हे तुमकां दिसता न्हय. रस्तो खंय आहा तो सोदचो पडटा, खड्ड्यान रस्तो सोदचो पडटा. म्हाका दिसता एकय असो रस्तो ना की हे इतले डेंजर खड्डे पडलेले आसा. आतां खंयचो खड्डो सोदता देव जाणा सरकार. आनी म्हाका दिसता हें जावचेंय बी ना कशें दिसता काम. चवथी मेरेन जर जायना. हांगासर खूब लोक पडलेलो आसा. वयता वयता थंय आमी जे गोवा 365 जितले हॉटस्पॉट दाखयल्ले आहा तुमकां सगळ्या थंय कितलेशे लोक पडलेले आसा आनी कितलेशे लोक मोडलेले आसा आनी खूब धाडावल्ले आसा. आत्तां तुमी पळयल्या जाल्यार भुरगीं वयता, भुरग्यांक व्हेल्लेले आसा. ती भुरगीं कशीं हांगासर कशे गाडयो चलयता कांय समजना. तांकां कशें हाडपाचें कशें व्हरपाचें तें कळना. म्हाज्या फाटल्यान गाडी येता ती पळया, आतां ही बस येता ती पळया, ताका रावचें पडटा. तो सुद्दां आपली गाडी भायर काडिना कारण भायर गेल्लेली गाडी येयना, भितर येयना. मोरजे टू चोपड्या मांद्रेन सगळे रस्ते व्हणे पडल्या आनी हे व्हण्यान उदकान हे उदीक भरले कोण कोणाक कळना. स्कुटरकार कितकेशे पडले बाबडे, कितले व्हण्यांनी पडले लोक कितले आनी कोण मेले कोण. हे गव्हर्मेंटान आमचो तो MLA आहा न्हू जीत आरोलकर तेणी हांगा लक्ष दिवपाचो. तेजो कांय लक्ष ना. 2.5 वर्सां जाली जिखून येयले, 2.5 वर्सां जाली तेणी कांयच पळोवंक ना. हांगर रस्ते आहा ते बेश्टे पेज मारल्या आनी मशिनरी हाडल्या. मशिनरी हाडल्या कित्याक ती पावसान काम करून सांगताले. CM सांगताले कितें पावसान रस्तो करूंक मेळटा, पावस कितकोय लागल्यार रस्तो करूंक मेळटा. खंय पावलें हें मशीन, कोणाक दिलें तुमी, खंय केलें हें मशीन. दिसाना अशें रस्त्यार कितें दिसना. आतां लोक पडोन मरतो कोण तुमी दितल्यात. ते 4 लाख कितें 5 लाख तुमी दितात न्हू फंड, तो मेले कोण दितल्यात मागीर रस्त्यार पडोन. असले व्हणे हे रस्त्यार. हे आमच्या लोकल आमदारान हे भोवन पळोवपाचें. जर हे जर रस्ते जायना पळय चोपडे तो आमचो चोपडे एक रस्तो खणून दवरला. आतां 15 दीस जाले. थंय कोण बाबडो काल ट्युरिस्ट एक पडलो भितर, आमी काडलो ताका व्हण्याचो रातचो. कितें अशें जालें कित्याक आमचे लोकल आमचे मरता हांगर व्हण्यानी पडोन. हे रस्ते करूं ना कित्याक ते तुमी करना. कित्याक रस्ते करिना तुमी हे. लोक मेले कोण तांकां फोन दितले तुमी, मागीर तो फोन तो मरता तो खावपाक आसतलो काय नासतलो मागीर तो ते कोण खातले फोन ते दिल्लेले. To seek clarity on whether the government was aware of the issue, Goa 365 questioned Mandre MLA Jeet Arolkar, and this was his reaction. थंय झाड लायला, थंय एक डेंजर स्पॉट आसा. तेच्या फुडें ते हे काडटा गाडयेचें काम करता न्हय, तेच्या फुड्यान एक आहा ते सद्या लावप आनी विरोध करप हे खूब इजी जाल्लें. ना विरोध न्हय तो विरोध. आयक म्हाका उलोव दी. तूं उलयला हांव सांगता तुजे प्रश्न. झाड लावप हे करप सोशल मिडियाचेर आनी मिडियाचेर बायट दिवप इजी आसता, पूण टॅक्निकलिटी पयलीं पळोवची आसता. उदीक भरला, पावस पडटा, तेचेर उदकान आमी बेतो घालया सांग, उरतलो माती तरी घालून जाता. टेम्पररी माती कितले फावटी घातली माती उरता पावसांत. टेम्पररी आतां लोक टेम्पररी माती सुद्दां लोबर सुद्दां घातले जाल्यार उराना. हांवें हे तूं मुद्दाम वच आनी सगळें चॅक कर. हे आमी 2 वीक जाले घालीत आहा. परत पावसान वयता. पावस इतलो पडला, पावसान सगळे भरलेले आहा. आनी हेका सोल्युशन हांव तुका सांगला मातसो कमी जाला पण जेट पॅचर येवन कंप्लिटली पॉट होल्स सगळे काडटा. रोड हे आमी पॉट होल्स म्हाजे मे म्हयन्यान प्रत्येक टायमार रिव्यू मिटींग 15-15 दिसांनी PWDची घेतल्या. पॉड होल्स एकूय दवरूंक नासलो. आतां कितें जाला, पॉड होल्स जेन्ना भरतात तेन्ना खंय तरी टेम्पररी आसता ते.
आणि दुसरें म्हटल्यार आतां पावस इतलो पडला सगळे वाटेन उदीक भरला आणि जे पॉडोल्स काडलेले परत खड्डे पडून आणि खड्डे झाले. खूप आसा ते सात इंचाचे आसा. फॉर एक्झाम्पल हरमला परिस्थिती पळयताले तिट्यार वयता आग्राचेर कितें परिस्थिती जाल्या. बायक हांव स्वता गेला थंयसर पावस उदीक धोपारभर भरले तेन्ना गाडयो पडटाले म्हाज्या फुड्यान पडले हांवें उखल्ले पूण उदीक भरल्या कारणान जेट पॅचर येवं शकना. जेट पॅचर रेडी आहा. उदीक आमी रावल्यात उदीक मातशें पावस कमी जावं न्ही उदीक हें जावं न्ही जेट पॅचर येवन इमिजिएटली पॉटहोल्स काडटले. आतां ह्यो सगळो जो रोडाचो इशू आहा ते ऑलरेडी एस्टिमेट जावन तेचें टेंडरींग आतां प्रोसेस स्टार्ट जाल्लो आहा. बाय सप्टेंबर नोव्हेंबर कामूय स्टार्ट जातलें केरी टू चोपडे. Sandeep Kamolkar, Subhashish Govekar and Bhakti Pai Balgi for Goa 365. We shall slip into a short break. Stay with us. Welcome back. Vasco receives 22 MLD of water, but it's still not enough, with 3 more areas facing a shortage. Vasco MLA Krishna Salkar raised this issue during today's assembly session with the Chief Minister. Amidst the commotion, AAP's Wency Vegas commented that when a ruling party MLA himself highlights the lack of water, it underscores the severity of the situation. Watch. Mormuga Taluka receives 81 MLD of water, out of which Vasco gets 22 MLD, which according to the local MLA is not enough. Furthermore, broken pipelines have been aggravating the problem, he added. Listen. स्पीकर सर म्हाका सांगन दिसता न्ही पावसाच्या पयलीं पसून आमकां वास्कोक जाय तितलें उदक मेळना. वास्कोक 81 MLD सपोज जाय जाल्यार आमकां सदांच 73, 72, 74 इतलीच MLD उदक येता. तातूंत भितर ज्यो लायन्स पायपलायनीच्यो लायन्स आसा त्यो इतल्यो ओल्ड जाल्ल्यो आसा की प्रत्येक कडेन म्हणजे करोड जाल्ल्या कारणान तें उदक तितल्या प्रेशरान वचना. ऑनरेबल CM सराक म्हाका सांगन दिसता की आज म्हाका म्हणजे थंयच्याच ऑफिशियलान सांगलां की 22 MLD उदक आमकां आयलां जितलें वास्को खातीर पुराय आसा म्हणून. पूण तरी पूण 3 एरियान उदक ना. सो हें कित्या खातीर जाता? लिकेजीस आसा काय कितें? PWDन त्यो हें केल्या काय कितें? फायंड आवट केल्या खंय लिकेजीस आसा कितें आसा त्यो? स्पीकर सर तूं म्हणटलो हो प्रश्न वास्कोचो म्हणून पूण वास्कोचें उदक मडगांवच्यान वता आनी ताचो परिणाम मडगांवचेर जाता. पण एक प्रश्न खरो की तो सांगता तें खूब फाटी पावर फेल जाता ते सदांच रिजन दितात उदकाचो. मडगांव सुद्दां हेच प्रॉब्लेम जाता आनी आमकां उदक आयले शिवाय तांकां उदक पावना. वास्को इज वन ऑफ आवर मेजर हब. हिंग आमगे पोर्ट आहा आनी आख्खी इकॉनॉमी जी आहा आज वास्कोचेर आहा. आनी हिंग जोरी तरी रुलिंगान तूं आमदार म्हणटा की उदो ना जाल्यार दॅट मिन्स वी आर हेडिंग टुवर्ड्स अ बिग डिस्ट्रेस एंड सिच्युएशन असलें उदक ना. स्पीकर सर ताणें म्हटलं ओवर टँक्स ऑफ वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी एंड अराउंड शब्द कॉलिंग अटेंशन वाचलेले. सो म्हाजें इतलें सांगपाचें स्पीकर सर की वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी अराउंड म्हणटरी सगळे येयल्यो. अराउंड म्हणल्यार आमचे मतदारसंघ येयले अराउंड म्हणटरी. सो म्हजें सांगपाचें कितें आसा स्पीकर सर कित्याक कॉन्स्टिट्युएन्सी ज्यो आसा PWD काम करता आपणाचें पूण जे क्लिनींग जो शब्द तेणें वापरला कशें क्लीन करता दिगंबर बाबानूय सांगला एका एक खंय तरी एक सिस्टम दवरून एक पिरियॉडीक क्लिननेस आमदारांकूय मेंटेन करून कावन्सिलरांक पंचांक सांगले जाल्यार आमकांय सॅटिस्फॅक्शन आसतलें. आमच्या एरिया भितर हे क्लिनिंगाचे विशय जो आसा हो करचो अशें विनंती करता. वाल एक ग्राउंड बेज माल जाल्यार पायप फुट्टाय. पायप कित्याक फुट्टाय तूं म्हाका विचारता पायप कित्याक फुट्टाय हांव एक्सप्लेन करता तुका. ती पायप वीक जालें. हुंयची पायप वीक जालें? सप्लाय लायन्स. वी आर टॉकिंग ऑफ मेन लायन कमिंग फ्रॉम सेलावनी टू वास्को. ती आमकां कनेक्ट जाता. सेम लायन गोज टू वास्को. एक तेंपा आमकां भरपूर उदक येतालें. मदें आमगे इंजिनियर म्हणलो बरो भेंडे म्हणटा तेकाय ट्रान्सफर केलो आनी आमगे उदक आनी थिंग डायवर्ट करपाक लागले. आमकां बरें उदक येतालें. आतां इम्पॉर्टंट म्हणल्यार कितें वॉट स्टेप्स द गव्हर्मेंट शूड टेक टू गिव मोर सप्लाय टू दीस लायन. बेसिकली दीस लायन रिक्वायर्स मोर वॉटर. वेदर वी आर गोइंग टू इन्क्रीज सेलावली रेजर्वराचें उदक मोर प्युरिफाय करून हें करून तुगेलें क्लीन करून आमी पोत्तून दितले वॉट मिन्स फीट फॉर ड्रिंकींग करून आनी दितले वो आनी एक लायन घातले रॉ वॉटराची. ती गव्हर्मेंटान स्टेप्स घेवपाक जाय नाजाल्यार हो प्रॉब्लेम म्हणटा तो केन्ना जावपाना.
The Chief Minister in reply said that advanced technology would be used to sort out the problem. Listen. One old OHR at a new Wade and which is in dilapidated condition is already demolished in the year 2018-19. The water to the overhead reservoir and is pumped from the ground level reservoir. All the GLR are cleaned periodically. Fresh proposal is also taken up for the mechanized cleaning of all the reservoir immediately after monsoon. There should be no fear and anxiety in the mind of the people of the Vasco constituency. Vincent Rosario and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We shall slip into a short break. Stay with us. Welcome back. And finally, for the weather. We are officially halfway through the monsoon and 2 stations have already crossed the average annual rainfall mark. On average, we received 3,277 millimeters of rain during the 4-month-long season. But as it stands, Valpoi has crossed 3,400 millimeters, while Sangay has gotten over 3,200 millimeters of rain. The remaining 11 stations are also closing on this mark, with most between 500 to 600 millimeters behind. This is thanks to the extremely active spell between July 8th and 19th. But from here on, the forecast looks a lot calmer. This week, say for Monday, Thursday and Friday, there are no alerts for bad weather. Only light spells are forecast on all days with heavy showers predicted on Thursday and Friday. The Met has raised a yellow alert on these 2 days. With this, we are expecting to see more of the sun, so prepare for warmer weather. Throughout this week, highs are expected to remain stable at around 30, while lows are forecast to fluctuate between 25 and 28. On Tuesday, IMD has forecast a maximum and minimum of 30 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively. However, depending on the rain, actual values might differ a little. Weather forecast looks calmer going forward. No alerts for bad weather this week except Monday, Thursday and Friday. Light spells expected on all days. Heavy showers predicted for Thursday and Friday. Yellow alert raised by Met on Thursday and Friday. IMD forecasts Tuesday's maximum and minimum as 30 degrees Celsius and 25 degrees Celsius respectively. Actual temperatures may vary slightly depending on rain. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. And for more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.